हांव आसा माशें लोलयां हांगा आनी अशे तरेचे आडे गोंयच्या वेगवेगळ्या गांवांनी अजुनूय आसा. हांगाय असो एक आडो आसा जो हो आडो एक्चुली घराची प्रॉपर्टी आनी बांद नाजाल्यार भाट हाजे मदीं आसतालो आनी त्या आड्याक एक क्रॉस करपा खातीर एक बारीकशें ओपनींग आसता. सो इट्स व्हेरी इंट्रस्टींग. ही जे हें आसा हें कित्या खातीर करता बारीक दवरता कारण लोकांक गायो येवची न्ही मागीर गोरवां बी येवची न्ही भितर आनी वाट लावची न्ही म्हणून अशें तरेचें बारीक ओपनींग फक्त मनीस येवपाक वचपाक शकता अशें तरेचें ओपनींग हांगा थंय दवरता. की हें ओपनींग कितलीं दवरलां आमी जर हांगा मेजर केलें मुद्दम टेप हाडून जाल्यार हो जो ओपनींग आसा ते हार्डली 25 सेंटीमिटर आसा. जस्ट 25 सेंटीमिटर हें ओपनींग तांचें दवरिल्लें आसा. म्हणजे हाजो अर्थ कितें त्या वेळा वयले लोक कितले फीट आशिल्ले हें हातूंतल्यान सिद्ध जाता. कारण तेन्ना लोक हें हातूंतल्यान इजिली यो बस करपाक शकताले. सो चडशे लोक आशिल्ले ते फीट आसताले कारण ते कश्ट करताले ते काम करताले. आयज कितें जालां आयज कोणाकय जर टेस्ट करपाचो आसा आयच्या लोकांची ओबिसिटी नाजाल्यार आमची फिटनेस लेवल टेस्ट करपाचो आसा म्हाका दिसता दीस इज द बेस्ट टेस्ट. वन शूड पास थ्रू दीस टेस्ट एंड देन वील कम टू नो वेदर यू आर अ फीट वर नॉट. म्हाका फीट म्हणना कारण म्हाकाय हातूंतल्यान वचपाक मातशे त्रास जाता. सो आय शूड दीस टेल्स मी दॅट आय शूड वर्क ऑन माय फिटनेस. सो मुद्दाम पळया आतां हांव जर हांगा वचपाचो प्रयत्न केलो जाल्यार म्हाका अशें करून तर मातसो पोट प्रेस जाता. सो हाजो अर्थ आय एम नॉट कंप्लिटली फीट. मुद्दम तुमी ह्या आडो क्रॉस करून पळया आनी तुमकां कळटलें तुमी कितले फीट आहा ते आनी आमचे जाणटेले कितले फीट आशिल्ले हे ह्या आड्या वयल्यान कळटा.